माईक घेता. ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीन अख्ख्या देशभर हो कार्यक्रम दिल्लो आसा सगळ्या राज्याच्या डिस्ट्रिक्टांक की तांणी प्रायस हायक जो जाला पेट्रोलियम प्रोडक्टाचेर ताजेर वेगळे वेगळे कार्यक्रम आयोजीत करचे. काल साखळेच्या हातून गिरीशान आनी साखळेच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी बैलगाडयान बसून एक रॅली काडली. पयर महिला काँग्रेस आनी यूथ काँग्रेस तांणी आख्खें पणजे हालोवन सोडली सगळे. आज मडगांवां सायकल रॅली आनी चलोवन हांगाच्यान भुंय्याक साक्षी मानून ताच्या मुखार आमी भायर सरतात. जें उतर ह्या सरकारान गोंयकारांक दिल्लें की निवडून आयलें जाल्यार हें सरकार 60 रुपयाचे वयर पेट्रोल वचपाक दिवपाचें ना आनी कितें करपाक दिवपाचें ना अश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो घोशणा दिल्ल्यो, मॅनिफेस्टो भितर घाल्लें. आज पेट्रोल 100 रुपया कडेन पावत आयलें, गॅस 1000 कडेन पावत आयलो आनी लोकांक वाली उरलो ना. काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें तेन्ना 60 रुपया पेट्रोल जालें जाल्यार रस्त्यार येताले, गॅस 400 जालें जाल्यार माथ्यार घेवन लाकूड घेवन कोण जेवण करतालो आनी कितें जालें जाल्यार आनी कितें करताले. आतां त्यो खंय गेल्यो म्हूण हांव नकळो. तांगे बायलो खंय गेल्यो, महिला तांगेले त्यो हे आशिल्ल्यो त्यो महिला मोर्चाच्यो त्यो कोण आतां रस्त्यार दिसना. थोडे जाणां मंत्री जाल्या केंद्रात पूण अजून कांय आवाज उठयल्लो कोणा दिसना. सगळ्यांचो आवाज बंद जाल्ल्या भशेन दिसता. आनी म्हणून लोकांक याद करून दिवपाक की हें सरकार कशें आश्वासनां दिवन फटोवन सत्तेर आयलां, ह्या सरकारान येतगीर कितें केलां, लोकांक आज खंय पावयल्या, लोकांची परिस्थिती कितें जाल्या आनी ती लोकांक परत एकदां याद करून दिवपा खातीर आज ही हांगा सायकल रॅली आनी चलून ताजे बरोबर वचून आज आमी हांगाच्यान स्टार्ट करता. ह्या मैदाना वेल्यान, हें मैदान लोहियाचें मैदान ह्या गोंय राज्यांत घडिल्ल्या क्रांतीचे साक्षीदार आसा. आनी म्हणून हांव मानता की आज ही रॅली हांगा काडटा ह्या सरकाराच्या प्रायस रायजाच्या विरोधात ही परत एकदां गोंयांत क्रांती घडोवन रावतली अशी म्हाका खात्री आसा.